सुरुवातीचे गीत घेऊया. A24 पेज 12. A24. संकष्टांनी सोता तुका, हुस्क्या कोती सोता तुका, खुशालपणां सोता तुका, सगळे कोडे सोता तुका. दिसा फांतोडू देताना आजले उदका सोडा. आजच्या दिसाचे सोरबोजो तुका दोन्याते भेटोयता. संकश्टांनी सोता तुका, हुस्क्या कोती सोता तुका, खुशालपणां सोता तुका, सगळे कोडे सोता तुका. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावां भयणीनो, आमचे मोदें खोस्ट त्रास नासतना कोणूच ना. कोविड-19 हे पिडेक लागून जायतीं मनशां निराशी जाल्यांत आनी दुखी कोंतीक सांपडल्यात. असले परिस्थितींत आमच्या सुम्या जेजूची उतरां सगळीं तुमी कोस्ट करतात ती म्हजेशी येयात, आमकां बोरवांसो दिता. ह्या मिसांत वांटो घेतना कोस्टां दोगडांक सांपडलेल्या आमच्या भावां भयणांक देवाची कृपा आनी गोठाय ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. मगार बाबा भयणीनो, चिजवायचं आमकां म्हणटा म्हजेशी याद. आमचें कुटुंबाचो जर एक वांगडी एक कठीण परिस्थितींत कसलेंच निराशीपण बगिना जावं. जेजूची येवन खरी शांती आनी खुशालकाय आमकां मेळूंक आमकांच देवाच्या हातांत घालुया. आमकां आमच्या कुटुंबाक आनी दर एका वांगड्याक राखण सांबाळ म्हूण मागुया. मायकल मार्कीस हो आमचो भाव आज आपलो 70th बर्थडे समारंभता. तेच भाशेन क्रूज रॉड्रिगीस हो आमचो भाव आपलो वाडदीस समारंभता. देवान तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर सुभाव आशिर्वाद घालून कुडी आत्म्याची भलायकी दिवन राखूंक सांबाळूंक. आनी आमी दुसरी भाव भयणां जी आपलो वाडदीस लग्नाचो दीस समारंभतात तांकां राखूंक सांबाळूंक मागुया. आमच्या कुटुंबा पासत मागून ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमच्या जिवितान देवाचेर पातयेवन जिवंक आमी चुकल्या. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचे बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को, ख्रिस्ता काकूत को, ख्रिस्ता काकूत को, सोम्या काकूत को, सोम्या काकूत को. महिमा देवाक उंच सरकी
आणि शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्वपदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. जायतीं आमची भाव भयण आहेत सानी हांगा तुयथान परदेसांतल्यान गोंया येतात तांचे पासत आमी मागुया. मोगाड बापा पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयलें. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. जकार्यासाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा सियोनाचे दुवे एकदम खुशाल जा. जेरुजाल्याच्या दुवे आनंदाचे उल्हास सोड. ओ पळे तुजो राजा तुजेशी येता. तो प्रमाणीक आनीक जैतिवंत. तो बळो आनीक गाडवार बसून येता. गाडवाच्या पोरार म्हणजे गाडवाचे कोचराचेर बसून येता. एफ्रेमाच्यो गाडयो आनी जेरुजाल्याचे घोडे तो नाच करतलो. झुजाचो दोनू तो मोडटलो. राष्ट्रांक शांती परगडटलो. ताचें सोमराज एका दोर्यातान दुसऱ्या दोर्या पर्यंत आनीक नदीचे देगेर तावन पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतले. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. आनीक ता म्हणया देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. देवा म्हज्या राजा हांव तुजी वडवीक गायतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिसान दीस तुका दिनवासतां. तुज्या नांवाची स्तुती करतां. जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. सर्वेस्पोर कितलो कोनवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सट्ट करून चडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाड. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो. सगल्यांक आपल्या रचनाक कितलो माये मोगाचो. जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. तुवें रचलें तें सगलें तुका दिनवासूंक सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें नांव वंदन करूंक तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विश्वासी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सोकला पडटल्यांक सर्वेस्पोर आत दिता. जुलुमान चेपलोल्यांक तो नीट उबी करता. जबाब देवा म्हज्या राजा सदांकाल तुजें नांव वाखाणटा. भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांनो, तुमचें जिवीत कुडीच्या वंडवण्या प्रमाणें न्हय. तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सवें बिराड करून जियेता. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो
तुमचे सवें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. जाणें जेजूक मरणांतलो नव्यान जिवंत केला त्या देवाचो आत्मो तुमचे सवें बिराड करून जियेता. अशें जाल्यार जाणें जेजूक मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केला तोच तुमचे सवें जियेतल्या आपल्या आत्म्या वरवीं तुमच्योय विनाशी कुडी नव्यान जिवंत करतलो. म्हणटच भावा भयणांनो, आमकां कायदे आसात खरे, पूण मासा रोगता प्रमाणे आमी जियोवचे म्हूण आमकां मासा रोगता थंय कायदो ना. मासा रोगता प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात, पूण आत्म्या वरवीं कुडीचे कोन्यांचो जीव काडशात जाल्यार तुमी जिवी आसतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorbe spora, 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 बापा सर्गीच्या आनी पृथ्वीच्या दोनया, हांव तुका दिनवासतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. sorbe spora, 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 सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून म्हणलें, बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया ह्यो वस्तू जाणारांक आनी शाण्यांक लिपोवन दवरल्यात आनी सुपुल्यांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिन वाचतां. होय बापा, हेंच तुका बरें दिसलें. सगलें म्हज्या बापान म्हज्या हातान घाल्लें आसा आनी पुता कोणूच अडकोना, बगोर एकलोच बाप. तशेंच बापाक कोणूच वळखना, बगोर एकलोच पूत. आनी ज्या मनशाक पूत आपले कुशेन बाप दाखयत तोच. सगलीं तुमी कोश करतात आनी ओज्याच्या भाराकाल आसात ती म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जू सोंपें आनी ओडू म्हजें ओजें. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमाने. वाकांनी तुका क्रिस्ता. मगाड बाबा भयणीनो, आज साद्या काळाचो 14वो आयतार आनी आयज आमकां जेजूचें आमंत्रण. सगले तुमी कश्ट करतात आनी वजेच्या भाराखाल आसात ती म्हजीशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजीशी येयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. आमी जेजू कडलें शिकूंक आमी जेजूशी येवंक जाय आनी आमची वागणूक जेजू भाशेन ल्हानविकायेची आनी खालतीकायेची आसूंक गरज. सुमार 3 वर्सां फाटीं हांव गल्फाक गेल्लों. ओमान आनी दुबाय हांगा हांवें भेट केली. एका मनशाची आयज हांव खबर सांगतां. म्हजो इश्टो जायते फावट गोंया येता आनी गोंया आयलो म्हणटकूच होंडा बायक घेवन धाकटी तो आपली कामां करता, हांगा थंय भोंवता. अ व्हेरी सिंपल मॅन अशें आमी म्हणूंक जाता. पूण जेन्ना हांव गल्फाक गेलो तेन्ना
ताच्या सांगाता आसतना आनी तो दुसऱ्यांक भेट्टा आसतना चलो लोक ताका सर सर म्हणटाले. ताका ड्रायव्हर आसलो, व्हडली गाडी मोटर ताचे लागीं आसले आनी गल्फाकूच न्ही पूण संवसाराच्या जायत्या कोनशांनी वचून तो वावर कोत्तालो. ताचें जिवीत गोंयां आनी ताचें जिवीत गल्फाक हे दोनूय वस्तू पळयल्या उपरांत हांवें म्हज्या मनान म्हटलें, केदो व्हडलो मनीस पूण कितलें सादें ताचें जिवीत. म्हाका बाबा भयणीनो, हो एकूच न्हय मनीस, कितलीं मनशां आमकां मेळटात. तांच्या जिवितांत जायतें आसा पूण तांच्या जिवितांत व्हडपण ना, मिजास ना, गर्व ना, ह्यो वस्तू तांच्या जिवितांत दिश्टी पडना. एकाच उतरान ल्हानविकायेन जियेतात. आनी ह्या जायत्या बऱ्या मनशाचें जिवीत जेजूच्या जिविताक आमी सर करूंक जाता. आयज जेजू म्हणटा, हांव शांत आनी ल्हानविकार जाचो. आनी जेजू स्वत उलयता. ताचें आख्खें जिवीत ल्हानविकायेचें जिवीत जालें. भाग्यवंत पावलो पासून फिलिपकारान बरोवन जेजू विशीं अशें म्हणटा, तो म्हणल्यार जेजू देवाच्या सैबाचो. तरी आसतना ताणें देवाची गोत आशेन सांबाळूंक ना. गुलामाचो आकार घेवन सारको खालती तो जालो. खुर्सार मोरो पासून खालती जालो आनी देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. आनी हेका लागून आयज सगलीं ताच्या नांवान दिमी मोडटात. हो जेजू आमचो देवाचो पूत ल्हानवीक खालती जाल्लो, खुर्सार म्हणून आमची सडवण केल्लो. हो जेजू आमकां आयज म्हणटा, म्हजेशी येयात. कांय बरी आमची एक कोंकणी म्हणणी आसा, मूय जा साकर खा, वाग जा लाकूड खा. आनी आमच्या जिवितांत ल्हानवीक मनीस आमकां खूब मानवतात. कोणी ल्हानविकायेन कितें आमचे मागूंक आयलो जाल्यार आमच्या लागीं ना जाल्या पासून वो चड ना जाल्यार थोडें आसा तातलें इल्लें काडून आमी दिता. कित्याक ल्हानविकायेक लागून, ह्या ल्हानविकायेच्या शेगोणाक लागून. गर्वान भरलेले मनीस आमकां मानवनात. आसल्यार पासून आमी जायते फावट गर्वाक लागून तांकां पत्ते धाडटा. देवाकूय ल्हानवीक मनीस मानवतात. आमी मारयेचें तुस गीत आमी पडयलें जाल्यार थंय आमकां अशें मेवता, पदवेदारांक सोद्रे सोकला शेवटिता, ल्हानविकांक तो माई मोगान वयर काडटा. हो आमचो देव. पदवेदारांक सोद्रे वयले सोकला शेवटिता, ल्हानविकांक माई मोगान वयर काडटा. नशें जाल्यार जेजूची वागणूक आमी आमची वागणूक करुया, आपणावया, ल्हानवीक खालती जावया. हाचे पयलें वाचप आमी आयकलां, जाकारियासाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर तातूंतल्यान उलयला आनी अशें म्हणलां, होय हो पळय तुजो राजा येता, गाडवाचेर बसून तो येता. घोड्याचेर असल्या रणगाड्याचेर न्हय, गाडवाचेर बसून येता. आनी आमी मागीर पळयत जाल्यार जेजूच्या जिवितांत जेजू जेरुसलेमांत भितर सरलो तेन्ना आमी पाम संडे ही समोरमणी कोत्ता. होय गाडवाचेर बसून तो व्हडा दोबाच्यान भितर सरलो जेरुसलेमांत. राजा तो पूण गाडवाचेर बसून आयिल्लो. गाडवाचेर बसून योग दाखयता ही ल्हानविकाय. होय ही ल्हानविकाय दाखयता. होय मग बाबा भयणीनो, ल्हानविकाय अशे गूण तोखणाय करपा सारक्यो. ल्हानविकाये विशीं जेजूची शिकवण जायती आसा. आमी एकूच ओपार घेतली जाल्यार फारिशेव आनी 2 वसूलदार जे मागणें करूंक देव मंदिरांत भितर आयिल्ले, तो फारिशेव गर्वान व्हडपणान भरोवन आपणेन कितें केलां ती आपली व्हडली व्हडवीक सांगतालो. आनी चेकोवटाक तो म्हणटालो, हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक हांव त्या 2 वसूलदारा भाशेन न्हय. आनी तो 2 वसूलदार बाबडो आपली तकली वयर काडी नासतना मान सकयल घालून, देवा हांव पातकी, म्हजी काकूत कर अशें म्हणटालो. आनी शेवटाक ही ओपारींत आमकां अशें मेवता, देवाक मानता तसलो जावन हो आपल्या घरा 2 वसूलदार पत्तलो, न्हय तो दुसरो. आनी सोंपयतना अशें मेवता, कित्याक आपणाकूच वयर काडटा ताका देव सकला उडयतलो, आनी आपणाकूच ल्हान कोत्ता ताका देव वयर काडटलो. आमच्या जिवितांत हे आमी जायते फावट अनुभवला. आमी म्हणटा शेणांतलो किडो शेणांत उरना.
आमची परिस्थिती आदली आनी आतांची जायते पोटान जायत्याची बिगडल्या. ल्हानविकायेक लागून आमी ल्हान आसल्या देखून जायते पोट आमी वयर सरल्या. आमी शेणांत उरोंक ना, देवान आमकां वयर उबारल्यात. जायत्या देण्यांनी जायत्या बरेपणांत आमकां भरल्यांत. देवाक आमी दिनवास या. एक दीस एक मनीस खंय जाणार मनशाची आयिल्लो जिविताचो अर्थ विचारूंक, सिकींग द मिनींग ऑफ लायफ. आनी तो ह्या जाणार मनशाशी आयलो तेन्ना उलयत रावलो खंय. तो आपलें व्हडपण सांगत रावलो. आपणें कितें केलां, कितल्यो सर्टिफिकेट आपणा लागीं आसा, कितल्यो डिग्रीज आसात, कितलीं मानपत्रां मेवल्यांत. नो एंडींग सक्सेस स्टोरीज. काबारूच जायना. सांगत आसा, उलयत आसा, आपणाचे विशीं उलयता, आपल्या व्हडपणा विशीं केल्ल्या वावरा विशीं उलयता. तो जाणार मनीस खंय आयकोन मागीर तो खंय भितर गेलो. एक चायेचो खंय पॉट हाडलो, टी पॉट, आनी कप हाडलें खंय ताणें. आनी कप थंय दवरलें आनी च्या खंय तातूंत वतयत रावलो. खंय कप भरलें, कप भरोन वतूंक लागलें. आनी तेन्ना खंय ह्या मनशान म्हटलें खंय, स्टॉप पोरिंग द टी, कप इज फूल, नो मोर टी कॅन फीट इन द कप. And the master replied, like this cup, you are overflowing with your own opinions and achievements. How can I teach you anything unless you first empty your cup? आमी कितें तरी सोडूंक जाय काय? देवाची कृपा आमकां मेळोवंक आमी आमकांच कितें पूण एम्प्टी करूंक जाय काय? आज विचारूंक जाय, जबाब दिवंक जाय. जितले आमीच आमकां खाली कोत्तले हांव, देवाचे कृपेन आमी बसतले हांव, आनी देवाचे कृपेन भरून देवाचें जिवीत आमचें करून आमी जियेतले हांव. आयचें पयलें वाचप, दुसरें वाचप, भाग्यवंत पावलून रामकारांक बरयल्लें. गेल्या सुमाराक भाग्यवंत पावलून रामकारांक बरयल्लें 6वा हावेसूर वाच म्हूण मागलेलो. पवित्र स्नाना विशीं शिकोवन आतां 8वो हावेसूर खरीत भाशेन पवित्र आत्म्या विशीं शिकोवन दिता. जायत शिकोवन जाता जाल्यार वाचचो 8वो हावेसूर रामकारांक बरयल्लो. तुमचें जिवीत कुडीच्या वडावण्या प्रमाणे न्हय, तुमचें जिवीत आत्मीक जिवीत. कित्याक देवाचो आत्मो तुमचें सगळें बिराड करून आसा. खरेंच क्रिस्ताचो आत्मो तुमचें सगळें नासलो जाल्यार तुमी क्रिस्ताची जावची नासल्यात. आमी क्रिस्ताची, कित्याक क्रिस्ताचो आत्मो आमचें सगळें आसा, आनी क्रिस्ताचो आत्मो आमचें सगळें आसा देखून आमचें जिवीत क्रिस्ताचें जिवीत जावंक जाय. आनी ताका लागून जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात आनी शिकात. सगळीं तुमी कश्ट कोत्तात ती आनी वजेच्या बाराखाल आसात ती, म्हजेशी येयात आनी शिकात. कश्ट कोत्तात ती, वजेच्या बाराखाल आसात ती. आमकां प्रस्न नात काय, आडकोडी नात काय, आमचें ओचें ना काय. तरेकवार आमचे प्रस्न. कोणाक घडी ह्या दिसांनी सर्वीस ना, कोण दुयेंत जाला, कोण घडी कोवीड पिड्या जायत म्हूण भियेता, कोणाक जेवण खाण ना. थोडेच फाटी एक वस्तोरी म्हणटाली, फादर कितले दिसा आमी नुस्तें खावंकूच ना, कित्याक 500 रुपयांक 5 बांगडे 4 बांगडे कशें खातले आमी. परिस्थिती आगट, टेन्शन आसा लोकांक. आनी असले परिस्थितींत जेजू म्हणटा, म्हजेशी येयात. आनी जेजूशी येवंक कितें गरजेचें? विस्वास जेजूचेर, भावार्थ जेजूचेर. पॅशन ऑफ क्रायस्ट, मेल गिब्सन हाचें ही मुवी आमी पळयल्या. तातूंत जेजूची पाठ करतलो, रोल करतलो, कॅरेक्टर करतलो जीम कावित्झेल. ताचो इंटरव्यू ह्या दिसांनी आयिल्लो. हय, तो आपल्या इश्टाक एक प्रस्न कोत्ता आनी आपल्या इश्टाक विचारता, डीड यू गो टू वन ऑफ युअर फ्रेंड्स एंड टेल हिम हियर माय स्टोरी. तूं केन्ना पूण तुज्या इश्टाशी गेला आनी सांगला, म्हज्या जिविताची काणी आयक. जण एकल्याक आपल्या जिविताची काणी आसा आनी हो विचारता, तूं गेला तुज्या इश्टाशी केन्नाय, ज्या इश्टाचेर तूं पात येताय, हय म्हज्या जिविताची काणी आयक, हियर माय स्टोरी. आनी तो म्हणूंक लागलो, ओय हांव गेला. ताणें प्रस्न केलो, वाय, कित्याक गेलो तूं? आनी ताचो जबाब जालो म्हटल्यार, ही डीड नॉट जज मी बट ही एक्सेप्टेड मी एज आय एम. म्हज्या इश्टान म्हाका आसा ते भाशेन मानून घेतलो, म्हजेर फर्मण मारूंक ना. आनी ताका लागून हांव गेलो आनी सांगलें म्हज्या इश्टाक, हियर माय स्टोरी, म्हज्या जिविताची काणी आयक.
म्हाका बाबा बरें न्हू जण एकल्याक आपल्या जिविताची काणी आसा आनी होच जीम त्या इश्टाक प्रश्न केलो तेन्ना आनीक 3 प्रश्न थंय विचारता. इश्ट तुका मानून घेता जाल्यार जेजूचें कितें? जेजू तुका मानून घेवचो ना? आनी तो 3 प्रश्न विचारून अशें म्हणटा, डू यू थिंक युअर गॉड डज नॉट हॅव मोर मर्सी देन युअर फ्रेंड? डू यू थिंक युअर गॉड डज नॉट हॅव मोर मर्सी देन युअर फ्रेंड? Do you think your friend has more grace than God? Does your friend have more love than the Creator God? It can never be, Tamata. Dubavin, oi. देवावून मनशाची दया वडटी न्हय. देवाच्या मोगावून इश्टाचो मोग वाडतो न्हय. देवाची कृपा मनशावून व्हडली कृपा. आनी हेका लागून जेजू म्हणटा म्हजीशी याद. तो ताचेशी इश्टाशी गेलो कित्याक ही डीड नॉट जज मी एंड एक्सेप्टेड मी एज आय एम. आमी आमकांच विचारूंक जाय दुसऱ्यांक आमी आसा ते भाशेन मानून घेता काय? आनी देव म्हाका आसा ते भाशेन मानून घेता देखून देवाची हांवें वचूंक जाय हें स्वत म्हज्या काळजांत आसा काय? 3 प्रश्न आमकां विचारया. डू यू थिंक युअर गॉड डज नॉट हॅव मोर मर्सी देन युअर फ्रेंड? डू यू थिंक युअर फ्रेंड हॅज मोर ग्रेस देन गॉड? डज युअर फ्रेंड हॅव मोर लव देन द क्रिएटर गॉड? इट कॅन नेवर बी. तशें जाल्यार कोणाची आमी वेतल्या? कितें आमी करतल्या? 2-3 वस्तू आमी ह्या सुमानाक घेवया. देवाक आनी गर्वाक पडना म्हणटच देवाक कितें मानता तेंच करूंक आमी वावरुया. जेजूचे गूण आपणावया. आनी आज खेरीत भाशेन जेजू म्हणटा हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो. जिवितांत उसांबडाय सोडून शांततायेन जिवंक वावरुया. गोर व्हडपण सोडून ल्हानविकायची जावंक वावरुया. मदर ट्रिजा अशी म्हणटाली, इफ यू आर हंबल नथींग वील टच यू, नीदर प्रेज नॉर डिस्ग्रेस, because you know what you are or who you are. If you are humble, nothing will touch you, neither praise nor disgrace, because you know what you are or who you are. आमी जाणांक काय आमी कोण ती ल्हानविकाय आपणावया. एक इश्ट म्हजो म्हाका सांगतालो आपल्या इश्टाची खबर. तो जिवितांत जायतो वयर गेलो, एका गव्हर्मेंट ऑफिसान पासून डायरेक्टर जालो, पूण ताचें जिवीत सदां भाशेन भोंवतालो, भाशेन वेतालो, कामाक भाशेन वेतालो. ताका म्हणटा तो आपणें एक दीस विचारलें, तुजे सकल आसा ते मोटरां गाडयो बेतात, तुका गाडी आसा तुज्यान गाडयेन वचूंक जाता, पूण तूं भाशेन कित्याक भोंवताय? हें सिंपल लायफ ताचें. ताचो जबाब जाला खंय, होय एक बरो क्रिस्तांव कसो हांव मरूंक सोदतां. एक बरो क्रिस्तांव कसो हांव मरूंक सोदतां. हांव जाता ते भाशेन सादेपणान म्हाका पोस्ट व्हडलो जायत पूण ल्हानसाना वयर सरलां हांव जिवंक हांव सोदतां. एक पुस्तक आसा, इफ ही एंड शी कॅन बी वाय कांट आय. तिणें आनी ताणें व तिच्या ताच्या जिवितान हें घडोवन आयलें, म्हज्या जिवितान कित्याक ना? ही ल्हानविकाय आपणावया. देवाक मानता तसलीं जावया. खोस प्रस्न आडकोळी सगल्यांक आसात. म्हाका आसात, तुमकांय आसात आनी आसतल्यो. चार्ली चॅपलीन म्हणटालो, आय ऑलवेज लायक वॉकिंग इन द रेन सो नो वन कॅन सी मी क्रायींग. I always like walking in the rain, so no one can see me crying. सदांच पावसान भिजूंक म्हाका आनी पावसान वचूंक म्हाका बरें दिसता कित्याक म्हजी दुकां दुसऱ्याक दिश्टी पडना. दुकां आयज ना फाल्यां, काल ना आयज आमच्या जिवितांत आसात. कोश्ट आसात, प्रस्न आसात. आमचें दूख आमकां आसा, एकामेकाचें दूख आसा. एकामेकाक अदीक करून दुखान प्रस्ना वेळार सांगात दिवया, उगडास धरया. देव सदांच आमच्या पासत आसा, आमच्या सांगात आसा. एक गीत आसा इंग्लीश भाशेन, आय एम. आनी तुवें अशीं उतरां मेळटात, आर यू वेरी हंग्री इन पेन, कॉल मी, आय एम देर फॉर यू. येस, आय एम देर फॉर यू. जस्ट रिमेंबर, आय एम देर फॉर यू. लेट अस ऑलवेज रिमेंबर, गॉड इज ऑलवेज फॉर अस, विथ अस. ही इज देर फॉर यू एंड फॉर मी. आमी मात ताचेशी वचूंक जाय. आनी हेका लागून
देवाचेर पातयेवन जिवंक शिकुया. आमी मनशाचेर पातयेता. ह्या दिसांनी दोतोरांचेर सायंटिस्टांचेर पातयेता हांव. सांगता ते वॅक्सिन येवपाचें आसा, 15 ऑगस्टाचें जातलें, आनी कितें वस्तू हय जायत्यो वस्तू आमी स्वत मानता. हो व्हायरस हिंगातूय आसा, वाऱ्यांत आसा, हिंगातूय आसा, आमी स्वत मानता. जायते फावट आमचे व्हडले व्हडले दोतोर हो सायंटिस्ट पासून चुकतात. एक एग्जाम्पल दिता. आमी मास्क घालता आनी पयलें सांगलें मास्क इज नॉट नेसेसरी, नॉट नेसेसरी. मागीर सांगलें इट इज नेसेसरी. आनी आतां आमचो गव्हर्मेंट सांगता तो मास्क कोण घालिना जाल्यार तांकां जेलीन वयचें पडटलें. घोडी हॉस्पिटलान सुवात ना आमकां, जेलीन आसतली काय ही दुसरी वस्त. पूण तरी आसतना हय जायत्यो वस्तू सांगता जायते फावट आनी तांचेर आमी पातयेता आनी त्यो वस्तू आमी पुट्टा. व्हायरस आमकां दिश्टी पडना, पूण तरी आसतना सगल्याक आसा तो सेफ डिस्टन्सींग आमी सांबाळूंक जाय. मास्क आमी घालूंक जाय. हांगा तुवें हात लायता आसतना मागीर आमी सॅनिटायज कोत्ता. हय कित्याक आमी जाणा व्हायरस दिश्टी पडना, तो सगल्याक आसा, खंय आसूंक शकता, तो म्हाका लागूंक शकता, म्हजी फॅमिली कोणाक लागूंक शकता. जाता तितली जतनाय आनी सत्ताय आमी घेता. अशें आमी कोत्ता जाल्यार देवा विशीं कितें काय? देव सगल्याक आसा हें आमी सत मानता. देवाची काकलूत, देवाची दया, देवाचें बरेपण सगल्याक आसा हें आमी सत मानता काय? देव केन्नाच बदलो ना हें सत मानता काय? देवाच्या हातान आमचें जिवीत घालुया आनी फुडलें पावल देवाक जाय ते भाशेन मारुया. काय तोच जेजू आमकां म्हणटा म्हजेशी येयात. कोणाचे आमी वेतले हांव? आमचो बाबा सभे मतां उसारून सगळे म्हणया सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारयेतान जल्मलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सुसले, ताका क्रुसार चडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गाक चडलो, सर पदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून मागणें केलें बापा हांव तुका दिन वाचता. आमची मागणी आमी बापा मुखार घालतना जेजू असलें शांत आनी ल्हानविकायेचें काळीज आमकां दी म्हण, आमचेर आमच्या सख्या संवसारांत शिपल्ल्या बाबडे आशिर्वाद घाल म्हण, आनी आमकां जेजू आपणाचें आपयता आमी त्याच्याशी वचून आमचें जिवीत ताका मानता तसलें करूंक ल्हानविकायेचें जिवीत जिवंक आदार मागून ही मागणी बापा मुखार घालुया. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक, तशेंच आमचे फिरगोजेंत वावुरतेल्या याज्ञीक भावांक आनी हेर धर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान अदीक गोट करूंक आनी आपल्या जिविताचे चालीन जेजूच्या मोगाचे जिवे गोवायते जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या देशांत धर्मा जाती कातीचो भेदभाव वाडत वता. असल्या ह्या समाजीक आनी राजकीय वायट नपयत करूंक आमचे आमदार, मंत्री आनी फुडारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. कोविड-19 ह्या नव्या रोगाक
बेगीनूच उपाय मेळूंक आनी निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय फावो जावंक तशेंच पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीनूच पेकोणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो धाडो भक्तीपणान मारता उलो. आमी सगल्यांनी आमचे घराबे आमचे समुदायो आनी आमची फिरगोज एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान भरलेली जावंक एकामेकाच्या जिवितांत शांती समाधान हाडूंक वावरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दोनिया देवा आयक आमचो धाडो भक्तीपणान मारता उलो. पो मोगाळ बापा, तूं आमचो मोगाळ बाप. तुजो पूत जेजू तुजो उपकार जालो, ल्हानवी खालती सेवक तो जालो. ताची देख घेवन आमच्या जिवितांत ल्हानविकायेन जिवंक खालतीकायेन जिवंक आमचें काडी शांतीतायेचें कर आनी आमची वागणूक जेजूचे वागणुके भाशेन करून आमकां तुका मानता तसलें करूंक सगळें घर वटपण जें आसा आमच्या जिवितांतली पयस काड आनी तुज्या पुता जेजूच्या गुणांनी शेगुणांनी आमकां भर. आमच्या कुटुंबाचेर सगळ्या आमच्या भाव भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळ्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. भेटवणीच्या वेळार गीत घेवया C19 पेज 36 C19. सुका फुला गोष्टा काटे हेजाम गेले जिणे वाडे हातां बापा भेटो तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा हेचे आमी समोर पिता तें तूं मानून घे म्हूण मागता. Margoriacia masaroka Misukuge toya pona Eche ami somorpita Tetu manoge munmakta Margoriacia masaroka Misukuge toya pona. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापा हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमीक आमच्या नेके पवित्रेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या नांवाच्या मानाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळ जावं आनी सर्गीचें सूख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व कडी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलाय. वेळ काळ सगळें तुवेंच थारायलाय. पूण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं तुजे जाणवायेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता.
Povit, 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 Tabaranzo sorves por tu. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवात, उसर्गी तुका चोयचो. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका चोय, उसर्गी तुका चोयचो. बापा, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. फातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. ही म्हज्या उगडासा करार. बावार्थाचो गुटपद गोटुया. तुझ्या कुसा आणि पुरो जीवन पडा पूर्वी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुरान रगो शेवतला आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेत जे पविस्वेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बायगून बापा, फिलिप नेरी आमच्या घुवडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनो जिवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भाव भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोळ पडोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिया देवाचे माई सांगातीर जपोती, बायगेवन जुजे, बायगेवन दौरमता, बायगेवन जेवाज आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू टाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. सगळे तुमी कोस्ट कोत्तात आनी वजेच्या भारा खाल आसात ती म्हजेशी याद. जेजू आमकां सगल्यांक आपणाशें आपयता. तो आमकां सगल्यांक बापाशी वत्ता आनी बापा लागीं मागून आमकां शांतताय दिता. आमकां खरीत भाशेन आमचें हो जें आसा तें लव कोत्ता. त्याच देवाचेर पातळून आमच्या जिविताची पावलां आमी मारूंक जेजूशी देवाशी धांवून येवंक आनी सगल्यांतले आमकां वाटाय निवार म्हूण मागून तें जेजून शिकयल्लें मागणें बापाक उबारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली हे मारेकार पिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर भाशेन आयकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशये प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येताय रातभर चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आपणाशी येवंक आमंत्रण दितलो, उलो मारतलो आनी आमकां शांती समाधान दितलो जेजू आपणे आसा. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती. ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगलीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमिनाच्या वेळार कितें घेवया D21 पेज 58. D21. जी कोण संपर्क साधनाच्या सहकारान आयचे समारंभणेंत वांटो घेतात तांकां हे आत्मीक कमण्याच्या आक्ताचें मागणें. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस जेजू हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच हांव तुका एकवडटां. तुजे सुरशिल्लो कोट चोरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. बापा, येद्या व्हडट्या देण्यांनी तुवें आमकां भरलें. सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाचें गीत घेवया F8 पेज 89. F8.
Bapa soire por gora Jesus o